Hello, I'm Valanka Fernandez and you're watching In Goa News. The Aam Aadmi Party, which launched the BJP Che Burak campaign a week ago, has highlighted the poor quality of roadworks across the state. AAP members claim that wherever they exposed potholes, the BJP government retarred the roads. They added that while ministers and MLAs remain unaffected in their four-wheel suspension vehicles, two-wheeler riders suffer daily, with parents struggling to recognize their son beneath the dirt on their faces. जसे वाल्मिकी बाबान सांगले की आम्ही #बीजेपीचो बुराक हो एक मुवमेंट सुरू केल्लो गोंयांत आणि ह्या मुवमेंटा अंडर आमी नंबर शेअर केल्लो 70451 70451 जाचेर गोंयच्या वेगवेगळ्या भागांतल्यान आमकां खड्डे जाका आमी बीजेपीचे बुराक म्हणटा रस्त्यावेले खड्डे त्याचे फोटो आयले व्हिडिओज आयले आमकां कॉल्सूय आयले मेसेजीस आयल्यो आणि लोकांनी दाखयले आमी वेगवेगळ्या जाग्यांचेर गेले आमी शहरान पणजे सारख्या शहरान सुद्धा वचून कशी परिस्थिती दयनीय रस्त्यांची जाली हे दाखोवन दिले आणि ताजो इम्पॅक्ट आमकां इमिजिएटली 2-3 दिसां भितर दिसलो. ताजो इम्पॅक्ट हो जालो की PWDक आनी सरकाराकूय गडबडून जाग आयली. जो चीफ मिनिस्टर फाटली 4 वर्सां जाली सांगतालो की चवथी मागीर आपूण रस्त्यावेले खड्ड्यावर चवथी पयली रस्त्यावेले खड्डे पुरयतलो म्हणून आज ताच्या ह्या टर्मातली चवथी चवथ येवपाची आसा. कितें ना कितें जावं पण खंय ना खंय तरी श्री गणेशान बरी बुद्ध दिली कारण आमच्या मार्फत खंय ना खंय तरी आमी आवाज काडलो आणि ही आज परिस्थिती अशी जाला की रस्त्यावेले खड्डे पुरोवपाचें काम सुरू जालां. आमी पळयले की आमी मांद्र्यान श्रीकृष्ण बाबांनी आमची मांद्र्याची टीम जेन्ना मांद्र्यान गेली आणि रस्त्यावर लायव्ह करून जेन्ना आमी व्हिडिओज घाले 2 वरां भितर काम सुरू जालें. सिमिलर परिस्थिती कालापुरा आमी चिमला दाखयले रस्त्याची परिस्थिती कशी आसती थंय काम सुरू जालां. तशेंच कुर्तरे हांगाय आमी दाखयले की कशी परिस्थिती आसा काणकोण कशी परिस्थिती आसा मयां कशी परिस्थिती आसा. आमकां आतां कळ्ळां की मयाय काम सुरू जालां म्हणून. आमी दाखयले पर्वरीची परिस्थिती कितें आसा ती आमी प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियरा कडेन पयलीं वचून आयिल्ले ताणें आमकां तेन्नाय सांगलें की 15 दिसां भितर काम जातलें म्हणून पण तें जावना. कालापुरा जो ब्रिज कितलो तेंप जालो रेडी आशिल्लो तो चालू करूं नाशिल्लो तांणी सुरवात केल्या आणि म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी MLAन फर्स्ट टायम येवन सांगला की हय आपूण तो रस्तो मातसो राव आपूण तो करून घेता म्हणून. सो इट शोज वन थिंग की जर आम आदमीन आवाज काडत जाल्यार सरकाराक जाग येता आणि ते आमी काम ते खंय तरी केलां अशें आमकां दिसता. आमी बाकीच्या गोंयच्या विरोधी पक्षान जे पार्टी आसा तांकांय खंय तरी जागृत केल्ल्याची आमकां जाणीव जाली कारण ते खंय ना खंय तरी आमच्या फाटल्यान रस्त्यार देंवले. एक गजाल बरी घडल्या ती म्हणजे की हे काम चवथी पयली सुरू जालां. PWD जे काम प्री मान्सून करूंक जाय आशिल्लें ते काम प्री मान्सून टेंडर काडून कामाचे अलॉटमेंटूय जाल्ले पयशे खाल्या अशें आमकां म्हायती मेळ्ळ्या म्हापशा सारक्या जाग्याचेर. म्हापशाची परिस्थिती तर सामकीच वायट आसा. म्हापशा आमी कितलेशेच जागे दाखयले ज्या जाग्यार आमी स्वता काम करून भरले. म्हापशाक MLAच ना अशी परिस्थिती जाल्या कारण खंय वस्तू खड्डेच खड्डे म्हणजे रस्त्यान पडटा काय खड्ड्यान रस्तो हें कळना. सिमिलर परिस्थिती पर्वरीच्यान जो म्हापशा हायवे वता ताच्या दोनाय बाजूंची जाल्या ती अशी आसा की रस्ते लोकांचे टायर गाडयो सगळ्यो काबार जाता. ही परिस्थिती आसतनाय सरकाराक वत आसा पावस आसा म्हणून सांगून जर डिले करपाचें आसा जाल्यार तें आतां काम कशें जालें जेन्ना आमी बीजेपीचो बुराक ही कॅम्पेन सुरू केली ह्या प्रश्नाचें उत्तरूय सरकारान दिवचें पडटलें.